गोंयचे पारंपारीक वेवसाय मुखार व्हरपाक आयची पिळगी जेन्ना फाटी पडटा थंय मांद्रेचो संदीप शेट मांद्रेकार आयचे पिळगेक देख थरता. आपल्या बापाय काकाक पळोवन शिकिल्लो संदीप नरकासुराची तोंडां, गणपतीच्यो मुर्त्यो धरून तुळशी करता म्हूण तो सांगता. घरा कडसूनच पयलीं डॅडी करतालो, काका करताले, आतां ते हांव करता. ते चालूच दवरला. ती आवड कशी आहा आपल्याक. घरान आमी गणपती करतात, तुळशी करतात, नरकासुराची तोंडां, देवळाची कामां, डिझायन वर्क, आरकाडे, परत दीपस्तंभ कामां चालूच आसतात. फूल टायम हांव हांगा बिजी आसता. ते भुरगे पयसून येतात, थोडी कोण बूक करून गेल्यात एडवान्स जाल्यार ते थंय करून दिवं येता. फायबरचे फायबरचे जाल्यार पेपर मिस जाल्यार पेपर मिसचे करूं येता. उदकाचो उदीक लावन काडले काय मागीर चिकी, नॉर्मल चिकी करतात न्हू बरोबर, ती चिकी लावन एक 3-4 थर लावप आनी मागीर ते सुकत दवरप वता ऑटोमॅटीक. ते मागीर वयर ओडून काडले काय जालें. मागीर पेंटींग मागीर पयलें काय वयर प्रायमर व्हायट कलर मारप आनी मागीर वॉल पेंट मारून स्टार्ट करप पेंटींग. वयल्यान हे वॉल पेंट जाल्यार शायनींग करूं येता, वॉटर बेस करूं येता. सोमतेच स्टार्ट चतुर्थी जाली काय सोमते 10 गणपती बुडयलो 5 दिसांचो, 11 दीस जाले काय परत स्टार्ट सोमते. कला कोण विकत घेवंक शकना. वर्सभर चलतल्या ह्या कामांत वांटेकार जाल्ल्यांक जातल्या फायद्याचेर संदीप उलयलो. ह्या कामाची आवड आशिल्ल्यांक प्रशिक्षणूय तो दिता म्हूण संदीप सांगता. आपली मेन कला तुका कोण विकत घेवंक शकना, तुज्या आंगानूच आसता ते. अशे भुरग्याक जॉबाक कोण कामाक पळयनात, ते काम म्हणजे हात लायतले, हाती कलर लागतलो. ओन बिजनस घालप सेपरेट आहा आनी तूं जॉबाक वयता तो सेपरेट. आपल्याचेर आहा ते. कला शिकतलो. माझ्या कडेन भुरगे येतात थोडे, थोडे सकाळचे कॉलेजीक वयतात, सांजचे हांगा पेंटींग येतात, तोंडां करपाक येतात, कितें दाखयता पेंटींग बिंटींग करप कशें. ते भुरगे कोण असले कामाक कोण मेळनात. बरोबर. माझ्या कडेन 5-6 जाण भुरगे आहात सगळ्या महाराष्ट्रांतले. पूण न्यू युथान हें शिकोंक जाय, तर तुका आवड येतली न्हू. आपल्याचेर आहा ते. प्रुडंटा खातीर मकबूल माळकीमणी.